आणि सरपंचाक उपसरपंचाक कॉम्युनिकेशन्स मोहन दाभाळे परत उपसरपंच जालो आणि सांगपाचें म्हणलें गिरीशन बरोबर प्रश्न काडलो आमी पयलीं मेजॉरिटीन आसले आमच्या रिड्युसींग तेवटेन गेले पण तिका हो वायट न्हू पण तो डेप्युटी आसलो आमी खूब जाण आमी 4 जाण हांव दिपाली निकोल आमचो विश्वास आमचे प्रश्न आसलेले कित्याक गांवांत विकास जावपूच जाय मेंबर इलेक्ट जालो म्हणून जायना जे फंड्स येता ते फंड्स न्हू मेंबराक वचोंक जाय आमी तिका खूब रिक्वेस्ट केले सरपंच ताका रिक्वेस्ट केले कंट्रोलमध्ये थोडो दबाव आसल्या कारणान तिगान आमची कामां करूंक नासलेली पण ती कामां जावंक ना आमचे जावंक ना आमी तिगाकूय एप्रोच केल्लेले बाबा कितें करता आमचें काम आमकां वायट हें करपाचें ना म्हटलें तिगाय आमचे कडेन एप्रोच बरो जावंक ना आमीच चिंतलें कितें मोहन दाभाळे फुडें काडया म्हटलें मनोज आसलो आमचो हो आसलो चांदेकर आसलो डिसायड करी आपल्या गांवांत मेंबर निवडून दिला म्हणून जायना गांवांत कामां करूंकूच जाय फाल्यां जर गांवांत जर कामां करीत ना जाल्यार लोक आमकां परत वोट मारचे ना न्हू जो गव्हर्मेंटाचो संदीचो पयशांचो फायदो येता तो करूंकूच जावंक ना कसले फंड्स आसूं ते रिटेनिंग वॉल आसूं आनी जेन्ना दाबाळो सरपंच जाता म्हणून हांव फुडाकार घेतलो म्हाज्या वांगडा दिपाली निकोल आनी आमचो हो विश्वास जाल्यार जप करून म्हाजें काम जालें 15 फायनान्सान ते मोहन दाभाळे करून दिलें आनी अशीं तुमी कामां करता म्हणून सांगलां म्हाका एश्युरन्स दिला आनी हांव 4 मेंबराची सोडून 9 मेंबराची कामां करची तेणी असलोच भेदभाव ना करचो म्हणून कित्याक सगळें काम सगळें एक वटेन रावत जाल्यार बरें काम जाता आनी बरो गांवाचो प्रोग्रेस जाता आनी सगळो डेव्हलपमेंट बरो जाता हांव अशें करता तशेंच आमचे सरपंच आर्थिचारी आनी नवो आमचो डेप्युटी सरपंच आमचो मोहन दाभाळे बरें काम करतले आनी दुसरें सांगपाक म्हणल्यार मदींच तो भियालो म्हाजें नांव येयलें चर्चेर म्हणून ताका जंपणा हांवें पयलींच सांगलें सॅक्रिफायस केलें एकदां आमी उतार दियात फाटीं सरान कसलेच पयशे हेका भावाक आमी पडलेले ना एकदां आमचो शब्द दिलो तो दिलो रातचे सुद्दां म्हाका साडेकरांक फोन केलो आतां बरें तूं घरा म्हणून तर सांगपाची गोश्ट म्हणल्यार मनान ताका तो संशय जालो कितें वायट बरें कितें जातलें पण आमी 4 जाणांनी एक शब्द दिलो बाबा तूं जातलो तो जातलोच आनी आतां वेळ जाले 12:30 सगळे आमचो व्हिडिओचो तारीख सगळे कंप्लीट करून ताका विजय घोशीत केला आनी हांव सगळ्यां कडेन मागता मोहन दाभाळे आनी आर्थिचारी गांवचो विकास हे करतले आनी सगळ्यांक न्याय बरो दितलो थँक्यू तसेच आमचे इलेक्शनाचे अधिकारी तारी खास करून हांगा उपस्थित आसले आनी त्यांच्या हाती सकयल आयज जे इलेक्शन पार पडले आनी मोहन दाभाळे हो बिनविरोध निवडून हाडलो आनी हांव तेचें अभिनंदन करता त्याच प्रमाणे पुराय टीम हेंचें बी हांव अभिनंदन करता आनी खास करून सरपंचाचें बी अभिनंदन करता आनी तुमी हांगा उपस्थित आहात सगळ्यांचें स्वागत करता सांगपाचें म्हणजे थोडक्यान डेव्हलप हो सगळ्यांचोच जावंक जावो आनी खंय तरी भेदभाव हो जावंक उरपाना कित्याक फायनली हे टॅक्स पेयर आसता पळय हे लोकांचे आनी लोक पयशे वरान ते सगळ्यांक न्याय गावंक जाय आनी हो न्याय दिवपाक आमची सरपंच आनी मोहन दाभाळे हो सक्षम आहा अशें हांव बाळगता आनी सगळ्यांच्या सहकार्यान कामां जातली अशी हांव आशा बाळगता आनी तांकां शुभेच्छा दिता म्हाजे 2 शब्द सगळ्यांक देव बरें सगळे लोक वळखता तेचे बद्दल काय सांगपाची गरज ना तो व्हेरी वेल एक्सपिरियन्स आनी सरपंच पद भोगलेलें आसा आनी लोकांची कामां खंय करूंक जाय ते ताका खबर आसा आतां पुन्हा एकूच मागणी आहा म्हणजे जेन्ना खुर्चेर बसतलो गांवचे लोक कोण येता तांकां रिस्पेक्ट दिवपाची लागीं उडपाचें सगळ्यांक गिव रिस्पेक्ट टेक रिस्पेक्ट आनी तूं करतलो तुका सांगपाची गरज ना तुका बरो एक्सपिरियन्स आसा तूं तें करतलो आनी सगळ्या गांवांक वांगडा घेवन करतलो दिवाळीची हार्दिक शुभेच्छा आयज ह्या निवडणुकीन आमचो एक्स सरपंच विल्ला कांताचो आनी आतांचो पयर डेप्युटी सरपंच जाला मोहन दाभाळे तांकां हांव अभिनंदन करता आनी हांव खोशी भोगता की आतां म्हाज्या बरोबर तो म्हाज्या फाटल्यान आसतलो हांव कितें हॉल फुडें घालता तेन्ना म्हाज्या बरोबर पयलीं 4 जाण आसताले आतां म्हाज्या बरोबर सगळे 8 जाण आसतले तुमी म्हणटले हांव 8 जाण म्हणटा पूण कितें हांव सरपंच नात्यान म्हाका सगळ्यांक घेवनूच फुडें वचपाक जाय तेन्नाच ह्या गांवचो विकास जातलो आनी पयलीं सुद्दां ऑपोजिशन हें आसून सुद्दां आमी कितेंय डेव्हलपमेंट काम हातीन घेतलें केन्नाच तेंच्यांनी म्हाका अपोज करूंक ना हे म्हाका तांकां आभार मानूंक जाय की आमी गोशाळेचे घेतले वयले हॉलाचे केले प्लस कम्युनिटी हॉल आनी खुबशी अशी डेव्हलपमेंट घेतली तेन्ना तेंच्यांनी केन्नाच म्हाका विरोध करूं ना आनी आमी सगळी टीम कशी वावरून
हे 2 वर्ष कंप्लीट जाता म्हणसर आमची वेल्ल्या काणका एक बऱ्यापैकी पंचायत अशी ठरतली अशी आशा बाळगता. आणि तशेंच हांव मोहन दाबळेचे आभार मानता की तेंच्यांनी इतके ह्या 2-3 म्हयन्यांनी घडामोडी अशी जाली तेंच्यांनी म्हाका अशें सांबाळून घेतलें म्हणून देव बरें करूं. हांव सगळ्यात पयलीं म्हाज्या सद्गुरूक म्हाजो कोटी कोटी प्रणाम. त्याच प्रमाणे देशाचो पंतप्रधान सबका साथ सबका विकास सबका प्रयास असे अख्ख्या देशाक घेवन चलणारा नरेंद्र मोदी तसोच आमचो गोवा राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत डबल इंजिन सरकार हे बरे भशेन मोदी देश चलयता. आमचो मुख्यमंत्री गोवा बरो हे करता आणि म्हाका अभिमान दिसता. हांव आयज जवळ जवळ 30 वर्सांचो भारतीय जनता पार्टीचो एक कार्यकर्तो. ह्या साद्या कार्यान बूथ प्रेसिडेंट ब्लॉकान आणि शेवटी शिवोली मतदारसंघाचो माजी अध्यक्ष जालो. आणि म्हाका भारतीय जनता पार्टीसून जेन्ना हांवें प्रवेश केलो त्या पासून ह्या राजकारणात म्हाका पयलीं 2012 हांव आमचो सरपंच जालो. आणि ह्या सरपंचाक म्हाका करपाक मेन असो आमचो स्वर्गीय वाटी बाबा शंभा लक्ष्मण एक्स सरपंच तसोच आयज आमचो जुन्ना मिल्टन मार्कीस तसोच आमचो एक्स डेप्युटी सरपंच लक्ष्मण हरीश बिचोलकर आणि आमचो मनोज. तेन्ना हे आमी पयलो इतिहास घडयलो वेल्ला काणक्या 2002 आमचो मेजोरिटी जावन अशोक आल्लेकर ही आमची पंचायत पयली स्थापन जाली. आणि ती स्थापन जावन सुद्धा आमकां बाब मिल्टनान जरी तो नसलो सुद्धा तेन्ना आमकां भरपूर कसो चलूंक जावो वेल्ले काणक्या कशी वाट ती आमी सरपंच बरे आमी तेन्ना पासून डेव्हलप आमचो बरो जाल्लो आहा. आणि आयज म्हाका सांगूंक दिसता ह्या वेल्ल्या काणक्यात 9 मेंबर आहा. पयलीं 7 आसले आमच्या टायमार सरपंच जालो तेन्ना. आता 9 मेंबर आहा. पूण हे 9 मेंबर ह्या वेल्ल्या काणक्या इतिहास आहा. आयज ते 9 मेंबर आयज पंचायतीन आहा. आणि हांव सुद्धा सरपंच जालो त्या टायमार हेंच्यांनी म्हाका सरपंच केल्लो. आणि आयज सुद्धा उमेद दिसता ह्याच मनशांनी म्हाका डेप्युटी सरपंच केलो. आयज लेडीज जालो जावं जेंट्स जालो तो आसता तेंची मिसीस आसता. आणि ही टीम प्रत्येक इलेक्शनाक विजय येता. हांवें डिसिजन हें घेतलें जे एक्सपिरियन्स मनीस आहा. ओपोजिशन आमी 5 जाण आमी मेजोरिटीन 5 जाण आसले आणि ओपोजिशन 4 जाण आसले. पूण केन्नाच तेंच्यांनी ह्या पंचायतीक त्रास केलो ना. तेंचे एकूच म्हणणें आसलें कितें आमकां घेवन सगळे एकीकडे येवन ह्या वेल्ल्या काणक्याचो उद्धार डेव्हलपमेंट जावपाची ही म्हाजी इच्छा आनी तेंची इच्छा आसली. आणि खंय तरी म्हाका दिसलें आमचो एक्सपिरियन्स मनोज कोरगांवकर झेडपी तो वायस नॉटाचो प्रेसिडेंट आसलो एक्स सरपंच आनी ताका जे विचार मांडले बाबा हे अशेंच चलतलें जाल्यार वेल्ल्या काणक्याचो डेव्हलपमेंट जावतलो आनी आमचे संघर्श चलतलो. आपणाक कांयच प्रॉब्लेम ना म्हणलो तूं सगळ्यांक घेवन बरें चलता जाल्यार आपली म्हणल्यार कसलीच आपले कितें सुद्दां वायटपण पत्र म्हणून सायडीक दवरता पूण गांव हो आमचो बरो चलोवया म्हणून हे डिसिजन घेवन आमी एकदम बरे आमची सरपंच आरती प्रवीण च्यारी साद्या मनाची कसल्याच तेजो संघर्श डेव्हलपमेंटाचें काम करपाक खंय तरी आमीच सांगताले ताका अशें तशें जावं हेचेर ते गावताले. तेन्नी जेन्ना म्हाका विचारलो आपणाक जे ह्या पंचायतीन आपणाक आमचो जो हेतून आमचो एक मनीस सांगता आपणाक उडयता तेन्ना ती म्हणाली पळय आपूण नेहे मनीस आपूण सरपंच जाल्लेले आहा जर आपणाक जर उडयता आपूण रिजायन जाता. तेन्ना आमी आमचे एक्स डेप्युटी सरपंच बाब दिपाली जाले तुका इच्छा आहा आमी एक तुजे अन्याय केलो पडले तूं जाता अवश्य तूं जावचें. ते म्हणून ना ते आरती म्हणटा पळय हे आपल्या पणजेचे एका गांवचे मनीस एकदम बरे भुरगे आपणाक नाका आपूण भोगला. मागीर तो मिस्टर लक्ष्मण महागावलो ना ना आमकां नाका म्हणून तेणीच जावचें म्हणालो. हांवें सागराक विचारलें म्हाका म्हणलें हांवें सगळीं पदां भरलेलीं आहा तूं डेप्युटी जावचो म्हाजी इच्छा. तो म्हणून ना आपूण कामाक आसता आपणाक फक्त मेन ध्यास तो आपल्या डेव्हलपमेंट आपल्या वांगडा कामाक जावंक जाय आपणाक नाका म्हणून थंयसर प्रश्न मिटलो. पण तेसून तेणें डिसिजन घेतलो तूं डेप्युटी जावचो तूं सगळ्यांक घेवन एक्सपिरियन्स आहा तूं जावचो आमचो तुका पाठिंबो आहा म्हणून हांव फुडें सरलो. आनी आयज बऱ्या पासून ही पंचायत आमी स्थापन केलेली आहा. म्हाजो एकूच उद्देश आहा वेल्ल्या काणक्याक कोणाक त्रास जावचे न्हू आमच्या लोकांक आमी हांगा मेंबर जावटा पूण तांकां खंय तरी त्रास कसल्या कामाक जावचे न्हू. ती कसली ट्रेड लायसन आसूंक कसली एनओसी आसूंक जावं कोणी आपलें कसलें काम करूंक तेंच्या फाटीं आमी ठामपणे रावतले. आमी 9 सगळे मेंबर एकी कडेन रावतले. आमी डेव्हलपमेंट बरें करतले. तुमी आयज प्रेस हांगा येयल्ल्या वटेन आमच्या परिचयातले आहात तुमी सगळे म्हाका वळखतात. आमी खंयच असो आमच्या वेल्ल्या काणक्या भेदभाव जितले
काम हांगर बरें जातलें तितलें आमी सगळ्या घेवन आमी ते करतले आनी बरें हांगर एक्सपिरियन्स मनीस आहा जरी हांव डेप्युटी सरपंच जालो म्हाका एक्सपिरियन्स आहा आनी हे जे मनीस आहा पळय ते सगळे एक्सपिरियन्स मनीस आहा हांव चड करून आमचे खास करून एक्स डेप्युटी सरपंच बाब लक्ष्मण हरी बिचोलकर हेचे हांव अभिनंदन करता तो फुडें सरलो आनी पंचायत तुमी हाडा कित्याक आपूण पंचायतीन भायरूच रावला पूण ह्या पंचायती सगळी हिस्ट्री आहा खंय कितें काम करूंक जाय कशें कितें करूंक जाय तिकडे लोक येतात तो सांगन आसलो आमकां ती भावना पूण आयज ताका आमी कोणाचें कितें आहा पळय तें सगळें काम करतले हांगर आज उपस्थित लोक सगळे रावल्यात त्यांचे हांव मना पासून आभार व्यक्त करता जितलो म्हाका वेल्ल्या काणक्या लोकांनी हांगा प्रेम दाखयलो आनी पूर्ण खात्री आहा देवाचेर विश्वास आहा लोकांचेर विश्वास आहा हांव जेन्ना सरपंच आसलो 2012 तेकात परत सुद्दां म्हाका वळयलो परत म्हाका केलो कोणी हेंच्यांनीच केलो म्हाका सगळ्यांनी सरपंच हांव आयज उगडास काडटा काल करून जो आमचो आमदार लक्ष्मण शंभा कोरगांवकर हे ह्या वेल्ल्या काणक्या बरो डेव्हलपमेंट केलो बरें तेंच्यांनी उदरगत केल्ली आहा एक पंचायती चालू आहा त्याच प्रमाणे आमचो मिल्टन मार्कीस जावं मेनिसा मार्कीस यांच्यांनी बरें ह्या पंचायतीन काम केलेलें आहा तेची पावती म्हणून आयज तेचे चेडूं आमच्या कडेन आहात आमी एकामेकांच्या ओपोनंट रावता इलेक्शनाक पूण आमी थंय डेव्हलपमेंट केल्ले भेदभाव करिनात आयज तेका सुद्दां आमी विचारलें तेच्या फुडें तूं सरपंच जाता सांग आमकां नाका म्हणून लागलें ते आपणाक नाका तेणी जावन बरे सरपंच आहा हांव चड करून आमच्या जे सरपंच आमचे आरती प्रवीण च्यारी आहा आनी तेचे तो प्रवीण च्यारी तेंचें अभिनंदन करता कित्याक तेंच्यांनी जे मनां सांगली जर आमकां उडोवपाचें आहा जाल्यार आमी रिजायन जाता आमकां अहें नाका म्हणून पूण आमी ताका हांगा सगळ्यांचें तुका आनी मोस्टली तुका वोटींग आहा तुका आमचो पाठिंबो आहा तूं रावचें बरें गांव चलोवचें आमी तुज्या वांगडा ठामपणे गंभीरच्या फाटल्यान रावतलें बरो वेल्ल्या काणक्या डेव्हलपमेंट करतलें बाब गिरीश बाबा हांव सांग उरता तुका खबर आहा वेल्ल्या काणक्या पंचायत कशी आसा आनी कशें हांगा चल्लां तें रिपोर्टान तुमकां खऱ्या आमी तुमकां हांगा सांगता कसलोच हांगा भेदभाव नासतलो आमच्या वेल्ल्या काणक्यान सगळ्यांची जी कामां आहा ती आमी करतले आतां नवीन आमची पंचायत चालू आहा वयरूच चालू आहा तेचे बरे तरेन सगळ्यांक घेवन आमचे तुमकां तो घेवन आमी इनॉग्रेशन करतले आनी करतले हांव चड उलयलो म्हणून तुमी म्हाजे 2 शब्द आयकले आयज उमेद दिसता आमच्या लोकांचे खूब प्रश्न आहात ते आमी सोडयतले आनी आयज तुमी सगळे उपस्थित रिपोर्टर तुमच्या हांव मना पासून हांव धन्यवाद दिता त्याच पसेन आमचो स्वर्गीय वाचून आमच्या समाजाचो एक लिडर एक्स सीएम रवी नायक हो आयज खंय तरी आमच्या भितर ना तेन्ना हांव एकूच एक डेप्युटी सरपंचा नात्यान 1 मिनटाची तुमचे कडेन सगळ्यांचे कडेन तेच्या आत्म्याक श्रद्धांजली दिवची कित्याक तेचे मोठे योगदान आमच्या गोंयांत निमणे घेवचे अशें हांव सगळें मागता आनी तुमी हांगा येयल्या बद्दल तुमचे हांव म्हाजे शब्द ना तुमची स्तुती करपाक मोहन बाब एक प्रश्न तूं आतांच उलयतना सांगलें की आमी सगळे 9 जाण एकवट आसात म्हणून हय आसतले सध्या आमी कोणाचे अन्याय करचे ना सध्या 8 जाण तुम्ही आसा आमी एक जो आसा. डेप्युटी वाजलो हय. तो इन्स्पेक्टर हाडला हय. तुम्ही सगळे पयलीं एकत्र आसले काही ओपोजिशन आसले सारखे कडक आसले हय आणि आता तू म्हणटा की परत आमी एकवट जातले सगळे एकवट रावन विकास करतले असो कितें प्रश्न निर्माण जालो की जो डेप्युटी वाजलो ताका तेचेर अविश्वास तुका 8 जाणांक हाडचो पडलो पळय तेचेर 8 जाणांनी विश्वास हाडलो म्हणटा तूं हांव हाडलो पूण तेणी खंय तरी तेचे एकीकडे त्यांनी घेवन हे सगळ्यांक चलंक जाय आसलें पूण तो तेंच्या मेजॉरिटीन आसलो तेंच्यान आसलो आमी ऑपोजिशन आसले 3 जाण हांव आरती आनी अशोक मागीर परत पंचायत स्थापना जाली तो डेप्युटी आसलो थंय पयलीं आसलो आनी आतां आसलो 2 वर्सां तेणी कंप्लीट केली त्या टायमार तेणी तरी एक सगळ्यांक हाडून ते कडेन तेणी हें करूंक जाय आसलें तेचे कडेन जायना म्हणून निमणे एक आमकां एकी कडेन येवचें पडलें आनी हें करचें पडलें नाजाल्यार अशेंच जावन आमी भायर पडटले केन्ना कितें आहा एक बरें जातालें थंयसर एक बरें करचें अशी माझी अपेक्षा आसली आनी ताका यश येयलें पूण हांव म्हणना कितें आमी 9 जाण हे आहा आनी ताका हो भायर आमी गांवांत अहें हें करूंक दिना आमी आतां एकी कडेन आसतले ती जेणी मागीर कॉपरेशन करप आमकां ना करप तेचो निर्णय आहा तो कितें वायट केलें अशें म्हटलें कितें जालें तेणी म्हटलें कितें ते तुका आमचे मागीर मेंबर किंवा आहा पळय ते तेंचे आहा पळय तेचे हांव आयज डेप्युटी म्हणून हांव सगळ्यात तुका हांगा उलोवंक शकना बाकीचे सांगतले कितें जाल्यार पळय ते